Hello and welcome to Goa News Now, friends. In our yet another special episode, आज आसा आमी सडा भागान आणि म्हाका दिसता हो भाग जो आसा आयज मोस्ट हॅपीएस्ट पीपल हांगा रावता दिसता. एक टाइम सगळे लोक जे हांगा रावताले त्यांचे जे कंडिशन आसलेले एकदम वर्स, उदकाचो प्रॉब्लेम, सीवेज प्रॉब्लेम, बाकीचे कितलेचे प्रॉब्लेम. एक मोठो प्रश्न आसलेलो रेग्युलरायझेशन ऑफ देअर हाऊसेस, जे त्यांचे नावार नासलेली हे घरां जे डिस्प्लेस झालेले तारीवाडा लँडस्लाइड बाकीचे टायमार आयज ते सगळे हॅपी आसा. कित्या खातीर हे तुमकां कळटलें, पण हो हॅपीनेस हाडपी हो आसा संकल्प बाब आमोणकर. ही हॅड मेन्शन इन हिज इलेक्शन मॅनिफेस्टो की हे जे 300 ऑड फॅमिलीज जे हांगा रावता तेंचे जे प्रॉब्लेम आसा तो सुटावो करतलो म्हणल्यार करतलो. आणि तेज्या खातीर म्हाका दिसता असेंब्ली बाकीचे आनी एरियान तेंच्यांनी उलयले आणि आयज फळ स्वरूप तांकां अचिवमेंट मेळ्ळेले आसा. सो संकल्प बाब, म्हाका दिसता हे सगळे जे फाटल्यान लोक रावला ते हॅपी आसा, पण तुजे पेक्षा तुमी चड हॅपी आसा. So I will say that I am very, very thankful to Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, Honorable Chairman of Goa Rehabilitation Board, my friend, our MLA from Kumarzuya, Rajesh Faldesai. Like a historic decision घेतलेले आसा. I will say it is a historic decision कित्याक it was impossible. तुमकां नॉर्मली खबर आसा खंयचेय गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी जी आसता ती ओनरशीप इंडिव्हिज्युअलच्या नावार करपाक इट इज नॉट पॉसिबल. आणि जेन्ना हांवें हो प्रॉमीस हे लोकांक केल्लो तेन्ना सुद्दां खूब जाण म्हाजेर एलिगेशन्स करताले कित्याक हांव फटयता, वोट घेवपाक लागून फॉल्स प्रॉमिसीस करता, फेक प्रॉमिसीस करता. आणि सदांच ते म्हणटाले की इट इज इम्पॉसिबल इन घरा लोकांच्या नावार करपाक. बट विथ कंटिन्युअस फॉलोअप विथ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, ऑनरेबल चेअरमॅन, जेन्ना लोकसभा इलेक्शन तेन्ना हांवें स्पेशली ह्या भागान हांवें मिटींग घेतली JRB तारीवाड्याच्या लोकांची आणि सीएमांक तेंचे इश्यू मेन्शन केले. आणि सीएमान तांकां प्रॉमीस केल्लेले की बाबा आपूण हे 31 डिसेंबर काबार जावच्या पयलीं हे डिसिजन घेतलो म्हणून. न्यू इयर गिफ्ट. या अँड ही हॅज फुलफिल्ड. The best part is he has kept his promise. Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, खरंच ताका एप्रिशिएट करपाचे की ताणें आपले उतार दवरलेले आसा. आनी बिफोर 31 डिसेंबर जी काल 98th बोर्ड मिटींग जाली रिहॅबिलिटेशन बोर्डाचे, थंयसर तेंच्यानी एक हिस्टॉरीक डिसिजन घेतलेले आसा. जितली तारीवाड्याची घरां आसा JRBची आसा, कित्याक हांगा तुमी युनिट पळोवपाक गेले जाल्यार इट इज अराउंड 350 युनिट. तशी तारीवाड्याची आसा घरां, तशीच आमची बायणा JRB आसा फिशरमॅनाक लागून दिल्लेली. सो इट इज टोटली 600 युनिट्स. सो येदे व्हडले युनिटाचो ओनरशीप जी त्या लोकांक जेंकां त्या टायमाचेर इश्यू केलेले, ग्रांट केलेली रावपाक, तांकां ओनरशीप दिवपाचें हे एक व्हडले डिसिजन आयज आमच्या गोंया सरकारान भारतीय जनता पार्टीचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान घेतलेले आसा. तेज्या लागून आमी सगळे मुरमाव गोंयच्या लोकांचो हांव ताका खरेंच सॅल्यूट करता. कित्याक म्हाजें सोडून दी एज अ MLA आय टू फॉलो अप, बट हे डिसिजन गव्हर्मेंटान घेवचें पडटा. आनी विथ सच लायबिलिटीज जी गव्हर्मेंटाचेर येतली ती लायबिलिटीचेर ना विचार करता तेंच्यांनी म्हाका दिसता हो एक हिस्टॉरीक डिसिजन घेतलेलो आसा. आनी म्हाका दिसता हे सगळे आमचे JRBचे लोक एकदम खुशाल आसतले कित्याक तेंचे खुबशे इश्यू आसलेले. कित्याक तेंचे उदकाचो इश्यू आसलेलो, तेंचो मेंटेनन्साचो इश्यू आसलेलो, सिरवेजीचो इश्यू आसलो, तेंचो लायटीचो इश्यू आसलो, तेंचे रस्त्याचे इश्यू आसलेले, तेंचे सेक्युरिटीचो इश्यू आसलेलो. आयज हे ऑलमोस्ट हांवें सगळे फुलफील केलेले आसा. आयज तुमी रस्ते पळयतले हांगा सारके हॉट मिक्स केल्लेले आसा. तांकां लायटीचो इश्यू तेंचो आसलेलो, स्ट्रीट लायटीचो तो क्लियर केल्लो आसा. सिरवेज लायन जी इतली वर्सांसून ते बावडे हे सिरवेजी भितर रावताले तो इश्यू सॉर्ट आउट केल्लो आसा. ऑलमोस्ट 90% काम कंप्लीट जाल्लेलें आसा, काम चालू आसलेलें सिरवेजीचे. त्याच प्रमाणे हेंचे जे सेक्युरिटीचो इश्यू आसा म्हणजे हांगा जे न्यूसन्स चल्ला ते खंयसर जावचे ना म्हणून सेक्युरिटी जाय, तेजे लागून आयज सेक्युरिटी गार्ड्स तांकां एप्रूव करून घेतलेले आसा. थोड्या दिसांनी तुका हांगा सेक्युरिटी गार्ड्स भोंवताना दिसतले. फर्स्ट स्पेशल सेक्युरिटी ओन्ली फॉर दीस JRB आनी तारीवाडा लोकांक लागून हे करून घेतलेले आसा. सो दिस आर वेरियस इश्यूज जे हांकां बारीक लोकांक जेंचेर कोण लक्ष दिनासलो ते लक्ष हांवें दिलां. आनी विथ द सपोर्ट ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत, चीफ मिनिस्टर एंड चेअरमॅन ऑफ रिहॅबिलिटेशन बोर्ड, हांव म्हणटा कितें थोडेशे हांवें विशय हेंचे जाग्यार घालपाचे प्रयत्न केल्लो आसा. त्याच प्रमाणे म्हाका एक खुशी भोगता की म्हाजो हो जो आसलो तो इलेक्शनाक हांवें म्हाज्या मॅनिफेस्टोन हो इश्यू घातलेलो. हांवें घातलेलो एक म्हाजो डिमांड लोकांक प्रॉमीस आसलेलो स्पेशली JRBच्या लोकांक कितें हांव तुमकां ओनरशीप करून तुमच्या नांवाचेर दितलो म्हणून. वेर आय हॅव
succeeded little bit unless now the process will start and it will take places. म्हणजे अनाउन्समेंट झाले इथून मात्र दबाव ना एक दिसून येता संकल्प दो यू गो अराउंड मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी एव्हरीवेअर सगळीकडे तुमचे एक सारखे एक सपोर्ट सपोर्टर्साचो ग्रुप रावतात एव्हरीवेअर बायणां पळोवपाक गेले जाल्यार तोय स्पेशल अटेन्शन पण हे एरियाक तुम्ही चडूच अटेन्शन दिल्ले मातसो लागींचे कशें कित्याक कितें मिटींग जावं आनी कितें जावं तुम्ही हे लोकांक सारखे एकठांय हाडटाले वॉट वॉज द रिझन लोक म्हणटा वोट बँक पण it is not a vote bank or something. माझे पयलीसून लायकिंग आणि माझे इकडे जो लोक कनेक्ट असा पळय तो बारीक लोक असा जे गरीबाचो गरीब समाज असा गरीबाचे गरीब लोक असा ते चडशे माझ्याकडे अट्रॅक्ट असा ते माझ्याकडे लागीं असा कित्याक तांकां माझेर विश्वास असा ते जाणा हांव एकदा कमिटमेंट दिलो की हांव ते फुलफील करता आणि हे लोकां बरोबर हांव सदांच रावला तांच्या वायट टायमार कित्याक लागून हांवें पळयलां की हांव 15 वर्सां पॉलिटिक्सान काडले हांव कितले दा डिफीट जालो तरी पासून हे लोकांनी म्हाका केन्नाच सोडूं ना हे सदांच लोक म्हाज्या बरोबर रावले वायट टायम तेंच्यांनी पळयलो तरी पासून तेंच्यांनी म्हाज्या बरोबर रावले म्हाका केन्नाच तेंच्यांनी त्रास करूं ना आनी कित्याक तांकां म्हाजेर एक विश्वास हो विश्वास आसलेलो आयज खंय जेन्ना लोक तुजेर इतलो विश्वास दवरता जेन्ना बारीक समाजाचो म्हाजें कर्तव्य आसा की बारीक लोकांक लागून कितें तरी बेनिफीट दिवपाचो आयज तेंच्या कुस्ताचेर तेंच्या आशिर्वादान हांव जिखून येयलेलो आसा एक आमदार म्हणून आयज हांव मुरगांवचो आसा सो जेन्ना हांव आमदार म्हणून आसा जेन्ना म्हाजे कडेन ती कॅपेसिटीज आसा जाल्यार तांकां खंय तरी हांवें तांकां तेज्या बद्दल न्याय दिवपाची गरज आसा आनी तेज्या लागून तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता काल परत आनी एक हिस्टॉरीक डिसिजन जाल्लेलें आसा ओनरशीप नांवार करपाची ती करपाची बट जे हे क्वॉर्टर्स तुम्ही पळयता जे 25 वर्सां ओल्ड बिल्डींग जाला हेची हालत सारकी बिकट आसा म्हणल्यार तितले अनहायजेनीक कंडिशनान ते रावता सो हांवें तोय प्रपोजल घातलेलो आसलेलो की तांकां ह्यो बिल्डिंगी डेमोलिश करून न्यू बांदपाची आनी काल तोय एग्री जाल्लो आसा काल तेवूय बोर्डान पास जाल्लेले आसा की PPP मॉडेलाचेर तांकां न्यू घरां दिवपाची सो जो आमी रिहेबिलिटेशन बोर्डाचो जागो पळयता आतां फाटल्यान थंयसर न्यू बिल्डींग हाडपाची आमचो प्रयत्न आसा रिहेबिलिटेशन बोर्डाचो अंडर द लिडर ऑफ चेअरमॅन आमचो राजेश फळदेसायन डिसिजन घेतलेले आसा की हेंकां पयलीं न्यू बिल्डींग बांदल्या उपरांत शिफ्ट करपाची मागीर हे डेमोलिश करून बाकीचे हेजे तेंच्यांनी हे करपाचें म्हणजे लोकांक ओनरशिपाच्या भितर सुद्दां न्यू तांकां अपार्टमेंट मेळपाची संभावना आसा आनी तांकां मेळटले हेजे लागूनय म्हाजो प्रयत्न आसतलो आनी तांकां न्यू बिल्डींग हांव घेवन दितलो फुडें तांकां त्रास जावपा ना म्हणून ती ओनरशीप तेंच्या नांवार केलेली आसा कित्याक तेंच्यांनी स्वता सोसायटी करची तेजे भितर आनी मेंटेनन्स बाकीचे कितें आसा ते तेंचे ओन प्रायवेटली चलोवपाचे विदावट एनी गव्हर्मेंट इंटरफरन्स म्हणजे एक सुशेगाद लायफ फाल्यां सदांच कितें आसतलें तेंच्या तकलेचेर तलवार आसलेली लांबी केन्ना ती पडात काय म्हणून हो तांकां सदांच भंय आसतालो बट आयज ती तलवार हांव तेंचे वरसून काडून तांकां एक फ्रिडम सुशेगाद जेन्ना तूं घरान रावता तुका सुशेगाद न्हीद पडोंक जाय हे प्रयत्न म्हाजो चालू आसा आनी हांव हे करून दितलो हे लोकांक म्हळ्यार हे डिसिजन घेवचे उपरांत जो कॉस्ट इम्प्लिकेशन आसा तो चड आसा भरपूर आसा मोठो तोय एक बरो व्हडलो प्रोजेक्ट कसो तुमी दिल्लेलो आसा हांगा एक आनी जशें तुमी उल्लेख करताले की सगळे कडेन पळयता आमी एक पळयलें सुद्दां की बायणां एक टायम डेमोल्युशन अशें आसलेलें की प्रत्येक म्हयने एक डेमोल्युशन आनी चडशे पावसाच्या टायमार आतां तुमी आमदार जावन 2-2.5 वर्सां जालीं तशें एकूय डेमोल्युशनाचेर कोणाचेर येवना सो तशेंच मग तुमी तेंकांय दाखयता आनी म्हणून तेय हॅपी आसा कशें आसता पळय म्हाजें एकूच प्रिंसिपल आसा लायफान कोणाच्या पोटार येवप ना आनी कोणाच्या घरार येवप ना ही 2 गजाल लायफान मनीस पोटाक लागून काम करता मेहनत करता तेजे ते वाटेक कोणानूय येयलो जाल्यार तेजो तो श्राप मनशाक लागता कोणाच्या घरार येयलो तो मनीस एक सुशेगाद घरान आपलो न्हिदता रातचो तूं लास्टाक आमी खंय वयता सुशेगाद घरा कडेन न्हिदपाक वयता थंयसरूच जर तुका सूख ना जाल्यार सदांच तो तुका श्राप सोडीत रावतलो हे 2 प्रिंसिपल हांव म्हाज्या बापाय कडसून शिकला ओके म्हाज्या फॅमिली कडसून शिकला कित्याक कोणाक पोटाचेर आड येवप ना आनी कोणाच्या घराचेर आड येवप ना तेज्या लागून आयज पर्यंत तुमी म्हणटा 40 वर्सां म्हाका जावपाक येयल्या बट आयज पर्यंत एक नोटीस म्हणटा ती केन्ना बायणाच्या लोकांक आसपाना घरा बाबतींत खंयच्याच लोकांक आसपाना आनी तांकां हांवें एश्योर केलें तुमचें कितेंय फाल्यां वर्स्ट टू वर्स्ट कितें जालें जाल्यार हांव तुमच्या वांगडा उबो आसतलो एक घर मोडपाक दिवपाना आनी कितें जालें सुद्दां जाल्यार जे पर्यंत तुमकां रिहेबिलिट करना त्या घराक ते पर्यंत हांव तुमकां घर मोडपाक दिवपाना हे म्हाजे उतार हांवें तांकां दिल्लेले आसा तेच प्रमाणे आख्खे सड्याचेर तुमी नोट डावन करा
मुद्दाम राऊंड मारून पळया सगळीकडे डबल फ्लोर ट्रिपल फ्लोर लोक आपल्याक जाय तसे घर बांधता. माझ्याकडे जेन्ना लोक येतात तांकां सांगता पळय तुम्ही तुमच्या मेहनतीन घर बांधता. हांव काय तुमकां कितें दिना घर बांधपाक. तुम्ही लोन काडटा, तुम्ही गोल्ड लोन काडटा, तुम्ही तुमचे भांगार दवरता, कोणा कडसून रीण घेता आणि तुम्ही तुमचे घर बांधता. हेज्या लागून तुम्ही म्हाजे कडेन येवपाची गरज ना. फक्त तुम्ही तुमच्या शेजाऱ्यांक तुमच्या फॅमिली भितर अंडरस्टँडिंग जाय आणि तुमकां जाय तशें बांदा. म्हाजो कसलोच ऑब्जेक्शन ना. डिस्प्यूट हाडनाका. डिस्प्यूट हाडनासतना तुम्ही बांदा. पयलीं कशी जाताली सगळी घरात बंद आसताली. कोण बांदपाक गेलो ताका अर्दे काडले काय मागीर ताका त्रास करप जे पर्यंत तो आपल्या पांया कडेन येना. हांगा तशें ना. हांगा म्हाजे कोण सपोर्टर आसूं नासूं कोणें म्हाका सपोर्ट केला या ना करूं सगळ्यांची घरां हांगा चालू आसा बांदपाची. केन्नाच हांवें कोणाच्या घराचेर आड येवना आनी कोणाच्या पोटाचेर आड येवना आनी होच प्रिंसिपल घेवन हांव फुडें वयतलो इन फ्युचर ऑल्सो. इन फ्युचर पण असो कसो चेंज जाता कित्याक डिपार्टमेंट सेम ऑफिसर सेम सडनली हे घरा जे मोडटाले ते आता कशे सगळे डिपार्टमेंट ओके आसा. कितें कितें जालें कितें चमत्कार की कितें कारण आसूंक शकता. हो मोठो एक प्रश्न सगळ्याच्या मनान आसा. एज अ जर्नलिस्ट माझ्या मनान आसा. कशें आसता सगळे इवन गव्हर्मेंटाक डिपार्टमेंटाक लास्टाक चलयता कोण मनीसच चलयता न्हू ह्युमन बींग. सो जे पर्यंत ते ह्युमन बिंगाचेर कोण प्रेशर घालतालो रिवेंज पॉलिटिक्स करतालो ते रिवेंज पॉलिटिक्स लागून तांकां प्रेशरायज करून तेंची नोटिसीस काडून तेंची घरां मोडपाचो हो सगळो प्रयत्न पयलीं चालू आसलेलो. आतां जे पर्यंत तो कोणूच तेंचेर प्रेशरूय घालना कोण तांकां सांगनावूय कांयच करना ते कित्याक म्हणून करतले. कोणाक खुशेन कोण वचून कोणाची घरां मोडूंक शकता. कोणूच मोडना. खंयचोच ऑफिसराक सुद्दां ते मनाक पटना कोणाची घरां मोडपाक. इतली वर्सां जे लोक रावता ते हालीं तुमी पयलें आसले आमचे थंयसर भरत लेन ती 5 घरां आसा ती डेमोलिश करपाक एमपीडी येता पळय तांकां तिनूय फावटी हांवें स्टॉप केलें. बुलडोजर घेवन पुलीस घेवन केन्ना तांकां हांवें सांगलां खंयचेच म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक घर मोडपाक हांव केन्नाच कोणाक दिवपाना. ही म्हाजी चॅलेंज तांकां. घराक हात लावन दाखया आनी कितें करा तुमी कोणाच्या घराचेर येवं नाका. आनी तांकां सांगलां जे पर्यंत तुमकां हांव रिहेबिलिट करना तुमकां हांगा रिहेबिलिटेशन बोर्डान तुका रावपाक दिना ते पर्यंत तुमचें घर केन्ना मोडपाना. ही जबाबदारी संकल्प आमोणकराची तुमच्या आमदाराची हे हांवें तांकां सांगलेलें आसा. कडक ते हांवें सांगलां 2 चिजाचेर हांव कडक घराचेर आनी पोटाचेर. आतां घर जालें इलेक्ट्रिसिटी ओके हा प्रॉब्लेम ना. उदकाचो कितें हा पळय उदकाचो मेजर इश्यू आसा. इवन आमचे रिहेबिलिटेशन बोर्डांचेर आमचे हांगा इश्यू आसलेलो. आयज तांकां टँकी तुमकां दिसतली न्यू टँकी हाडल्या ती ऑलरेडी फिटींग स्टार्ट आसा वयर आसा. सिंटॅक्स टँकी व्हडल्यो टँकी हाडल्या ते बांदपाचे तांकां उदक ते पयलींची टँकी आसा ते सगळे काबार जाल्ले. सो रिहेबिलिटेशन बोर्डासून आमच्या चेअरमॅनान आमकां न्यू टँकी दिला ती आतां फिक्सिंग आसा थंयसर. तेच प्रमाणे तांकां जे उदकाक जे त्रास जातालो हांव आतां प्लॅन केल्लो आसा सगळे बिल्डिंगेक PWD कडसून एक एक कनेक्शन दिवपाचो म्हाजो प्रयत्न चालू आसा. सो तेंचो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट इंडिपेंडंट. आता तो जाता काय ना तो कित्याक आतां ह्या दिसांनी ती शिफ्ट घरावूय तेंची शिफ्ट जावंक शकता ते जाले काय. सो ते करप काय बिल्डिंगेक दिवप तो म्हाजो प्लॅनिंग चल्ला. हांव तेंचे कडेन डिस्कस करून तो करतलो. तेच प्रमाणे दुसरो जो इश्यू आसा ते तुमकां टँकी दिसता उदकाची व्हडल्यो टँकी दिसता तसल्यो आनी 2 टँकी येता हांगा ओव्हरहेड टँक्स ऑलरेडी म्हाजी सँक्शन जाला. आनी एक तुका एक चडांत चड एक 20 दीस ते एका म्हयन्या भितर फावंडेशन स्टोन घालता. 2 टँकी ऑफ 100 क्युबिक मेट्रिकाची एक टँक म्हणजे 2 म्हणल्यार 1600 क्युबिक मेट्रिक टनाची 2 टँकी येवपाचे 7000 फॅमिली. सो उदक जे आसा पळय जे सड्याचेर उदक जे आमकां 1-2 वरांत मेळटा पळय तो म्हाजो प्रयत्न आसा 6-8 वरां लोकांक उदक मेळचें. ना आमी प्रयत्न चालू आसा म्हाजे पळय कशें आसता हांव जे काम करता न्हू हांव ते बॉप मारना या पब्लिसिटी घेवपाक वचना तितलें हांव करपाक वचना. म्हाका हांगा लोकांक कडेन कितें डिलिव्हरी करूंक जाय आनी जेन्युअन इश्यूज हांव लोकांचे जाणा. हांगा चल्ला कितें आय एम नॉट कॉन्सन्ट्रेटिंग ऑन रिवेंज पॉलिटिक्स. कोण ओपोनंट कितें करता आनी कोण कितें करता आनी कितें चल्ला हेजेर म्हजें लक्ष ना. म्हजें लक्ष आसा लोकांक कसो फायदो जातलो मुरगांवच्या. जे पर्यंत म्हाजो टर्म आसा जो लोकांनी म्हाका 5 वर्साचो टर्म दिला तेजे भितरली ऑलमोस्ट 2 इयर्स कंप्लीट जाला म्हाजी. उरलेली ह्या 3 वर्सां भितर हांव लोकांक मॅक्सिमम कितें दिवंक शकतलो हो हेजेर म्हजो लक्ष आसा. डिसिजन लोक मागीर डिसायड करतले. इलेक्शन लेट्स फायट इलेक्शन अगेन तेन्ना पळोवया. सो आय एम नॉट वेस्टिंग माय एनर्जी ऑन नेगेटिव्ह चलता ते म्हाका तेजेर लक्ष दिवपाची गरज ना की आय डोंट हॅव दॅट टायम. आय डोंट गेट टायम टू कॉन्सन्ट्रेट ऑन द पॉझिटिव्ह सायड. सो म्हाजी जेन्ना पॉझिटिव्ह सायडीचेर चलता तेन्नाच हे लोक सगळे बरोबर आसतले. येदो व्हडलो डिसिजन जावंक शकलो कित्याक आय वॉज व्हेरी फोकस्ड बाबा हे हांव करतलो. जसो म्हाजो एक नदर फोकस्ड आसा हॉस्पिटल
जे हांव सदांच माझा सांगता प्रश्न आलेलो सगळे दिले हॉस्पिटल ना प्रॉब्लेम जातलो हॉस्पिटलाचो हॉस्पिटल तसो तुका फाउंडेशन बेगीनच्या बेगीन दिसतलो तुका कित्याक जो प्रोसेस हांवें केल्लो आसा कित्याक गव्हर्मेंट सायडीन मातसो तो प्रोसेस वयर सकयल स्लो जाता परत फायली येता परत आमकां घेवन वयचें पडटा जागो आयडेंटिफाय जाल्लो सगळेच जाल्ले आसा इन प्रिंसिपल बजेटान आमचे प्रोविजन सुद्दां जाल्लेले आसा फायनान्शियल प्रोविजन केल्लेले आसा सीएमान आमच्या लागून सड्याकारांक लागून वय फुलफिल जाता फुलफिल 100% जातलो मॅक्सिमम आता 3 महिन्या भितर तुका फाउंडेशन दिसतलें सो आय एम गियरिंग हॉस्पिटलाचो आय एम गियरिंग अप व्हेरी फास्ट बिकॉज माझे उतार जे हांवें दिले लोकांक तेन्ना कित्याक म्हाका तेन्ना खूब लोकांनी चॅलेंज केलो हो फुटींग उलयता हो फुटींग हॉस्पिटल केन्नाच जावंक शकना सड्याचेर मुर्मुगांवान कित्याक जेन्ना एक ऑलरेडी हॉस्पिटल चिकले आसा जाल्यार आनी कशें जावंक शकता बट तेन्ना हांवें सांगलें तें तुमचें टेन्शन न्हू तें हांव करून घेतलो आनी हांव तेज्या लागून डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो हेल्थ मिनिस्टर हेंकां खरेंच धन्यवाद म्हणटा कित्याक हेंच्या आशिर्वादान हे सगळे तयार जावपाक लागलेले आसा खूप सपोर्ट मेळटा दिसता तुमकां म्हाका खरेंच सांगता सगळे मिनिस्टर सीएमाच्या पोतान बाकीच्यांचो सगळ्या आमदाराचो सॉलिड सपोर्ट मेळटा कित्याक केन्नाच म्हाका ना म्हणून तेंचे कडसून आन्सर येना कसलोय विशय जेन्ना घेवन येता कितें नाल्यार कितें सोल्युशन काडून करुया म्हणून सांगता बिकॉज आमी पयलींसून तूं जाणा आमी फायट करीत येयलेले आसा आनी वी आर ऑलवेज नोन एज फायटर सो जेन्ना मनीस तसो आसता पळय तेन्ना ते बाकीचें काम करून घेवपाकूय इजी पडटा आनी तेज्या लागून यू नो द चॅनल टू Channel, रीच द डेस्टिनेशन एंड वेन यू आर गुड you get good people around you to support you जेन्ना नेगेटिव्हनेस तुज्या तकलेन येयली आनी तूं क्रूक जावपाक लागलो जाल्यार खुबशी अडचणी येवपाक लागता क्रूक मनशा कडेन सो तेज्या लागून हांव सदांच पॉझिटिव्हली रावपाक सोदता पॉझिटिव्ह रावन फुडें वयपाक सोदता यू वील गेट ऑटोमॅटिकली सगळे बरे लोक तुज्या बरोबर जॉयन जातात रावतल्यान तुजी देवाच्या आशिर्वादान सगळी कामां तुजी जावन वयता कित्याक जेन्ना तूं बरे विचारान वयता तेन्ना फाटल्यान देवाचो हात आसा बाकीचे लोक कितें उलयता त्यांच्या मनान कितें आसा हेजेर हांव केन्नाच लक्ष दिना माझे काम करीत आसा पण तुमच्या मनान तुमकां कशें दिसता जेन्ना तुमी एक इशू ना तुमचं नाव ड्रॅग जाता आणि परत परत म्हणटा ना तेणीच केला आसतलें हे जे तुम्ही ऐकता हालींच्या दिसांनी खुबशे आय डोंट वॉन्ट टू पिन पॉयंट वन ऑब्जेक्ट बट वेरियस अदर इश्यूज ते तुमकां ड्रॅग मुद्दम करता तुमकां मनानसून दुखता की अरे बाबा बाय मी तुका हांव सिंपल सांगता आतां तुका सांगलें ना आय एम पॉझिटिव्ह आनी हांव जेन्ना पॉझिटिव्हली वयता पळय फाटल्यान कोण कितें भोगता पळय तेजेर हांव लक्ष दिना हे ओपोनंटाचें कामूच भोगपाचें आनी आय डोंट से एनीथींग टू देम हांव जे बरें काम करता पळय तेजेर ते केन्नाच उलयना आयज येदो व्हडलो हिस्टॉरीक डिसिजन जेन्ना घेतलें जाल्यार तेंच्यांनी फुडें येवन उलोवंक जाय वालोर येता ताका ते उलोवपाना कसली निमतां बारीक बारीक बॅनर पिल्ले असली कितें हांव तें नांव घेवपाचो बारीक चिल्लर जे पॉलिटिक्साक लागनात आनी जर हांव असो ते कॉन्सन्ट्रेट करपाक लागलो असले बारीक बारीक हेजेर जाल्यार म्हाका दिसता हांव फुडें वयपाना हांव म्हाजो विचार आसा कितें पीपल बेनिफीट जनरल लोकांक कितें बेनिफीट जातलो हो आयज जे इश्यूज आमी घेता आयज मेन कितें जाला आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हाजेर कसलें एलिगेशन करपाक तांकां चान्सूच मेळना खंयच्याच भितर हांव इनवॉल्ड ना कसलेंच एक क्लीन इमेज घेवन हांव फुडें गेलेलो आसा फाटल्यान मनशाक जीप जी आसा पळय ताका हाडना म्हणटा आमी कितें उलोवंक शकता कितें एलिगेशन करता पर्सनल लेवल एलिगेशन आनी कसलें एलिगेशन ही सगळी बारीक बारीक चिल्लर एलिगेशन आसता पळय तसलीच करता आनी तेज्या नांवाचेर यू डोंट केअर आय डोंट केअर कित्याक म्हाका ते पडलेलें ना कोणेंय उलय आनी इट इज सी जेन्ना तुका फ्रिडम ऑफ स्पीच आसा जाल्यार कोणाकूय उलोवंक शकता ती करचें सो हांव तेज्या लागून एक ना जेन्ना हांव ऑपोजिशन आसलो तेन्ना हांव इश्यूज घेवन वयतालो लोकां कडेन हांव इश्यूज घेवन वयतालो जेन्युइन इश्यूज घेवन वयतालो जे त्या टायमाचो आमदार जो आसलो तेजे अगेन्स्ट हांव इश्यूज घेवन वयतालो पर्सनली केन्ना वचोना इश्यूज घेवन वयतालो जे पब्लीक फोल्डान आसले ते इश्यूज घेवन गेल्लो आसा असले इश्यूज आयज कितें जाला आयज म्हाजे हेजेर कसलो डाग ना कितें ते उलोवंक शकना बिश्ते खुबशे कितें कितें उलयता बट यू ट्राय टू मेक शुअर दॅट दे शूड नो द ट्रूथ अशें केन्ना केला तुमी दिसता तुमकां कोणी रॉंग उलयला तेका कळपाक जाय की खरें कितें तें तेजे कडेन उलोवपाक गेलो जाल्यार ताका इम्पॉर्टन्स मेळटा तो आनी मातसो दूर जाता सो हांव तसलें कॅरूच करना चिल्लर म्हणपाचें आनी ओगी रावपाचें तुजें काम करीत राव आनी कांयच ना हांव एग्जाम्पल दिवपाक गेल्यार खूब कितें दिवंक शकतालो कोण बॉब मारता तेजे कितें आसा फाटल्यान तेणें कितें केल्लेलें आसा कसलें कितें केल्लें आसा खूब आसा तें भितर डिटेलान आमी या नाका वी वील ऑलवेज स्पीक अबाउट द गुड कॉज and the good thing which is happening. Sankalp Babu, एक live reaction घ्या आणि when you meet them because I think they are the most happiest people. एक दोन चार जण असा मेळ्ळो तेंकां यो तुका तुमचें नाव कितें
श्रीनिवास आयज संकल्प बाब आफ्टर दिस हिस्टॉरिक डिसिजन तुझ्याकडे आयलेलो आसा खरेंच त्यांनी मेहनत केला दिसता. येस येस सगळ्यात चड सराच्यात मेहनत आहे हितून कित्याक गेले 15 वर्सां जाली हांव कोणा लक्षच दिवंक ना केन्ना कसलेंय धाकटें काम आसूं उदकाचें जावं सगळें जावं बिल्डिंगाच्या ओनरशिपाचें जावं सर दीस इज नॉट जोक. हांव म्हणटा हे कितें म्हणटा 15 वर्साचें जें काम सरान तो आपल्याची कार्यक्रम 2 वर्सांनूच करून दाखयला आनी दीस इज बीग अचिवमेंट फॉर अस. खरें सांगता खूप ब्लेसिंग मेळटा दिसता तुमकां आयज. त्यांचाच आशीर्वाद खूप बीग अचिवमेंट सांगता कित्याक खबर आहा हे इतके पळया तुमी इतके लोक सगळे देंवला कित्याक खुशेन देंवला. प्रॉमिस फुलफिल जाला दिसता. हय ना सगळे थँक्स म्हणटात सगळे केले ते कितें आहा ते फक्त आमकां उदकाचे मातशे प्रॉब्लेम ते आता उरलेला आणि सगळे ते मातशे वचपाक पडटा थिंगा म्हाका दिसता संकल्प बाब आयज जे लोक आहा तेंचे थोडे आनी इश्यूज उरला ते इन फ्युचर सुटावो जातलो पण मेजर इश्यूज सुटावो जालेलो आसा. हॅपीनेस इन देअर ऑन द फेस आय कॅन सी. डेफिनेटली जातले बाकीचे सुद्धा उरलेले इश्यूज आसा तेवूय जातले आणि हो सगळ्यांक एक इम्पॉर्टंट इश्यू असलो तो त्यांचा सक्सेसफुल झालेलो आसा. अँड थँक्यू व्हेरी मच ऑन बिहाफ ऑफ देम अँड एवरीबडी दॅट आयज जो इश्यू आसा तो सुटावो जाल्लो आसा. डेज टू कम थिंग्स विल चेंज अँड जे तुम्ही प्रॉमिस केल्ले हॉस्पिटल 3 महिन्या भितर त्याचो फाउंडेशन स्टोनूय लागतलो. सो थँक्यू व्हेरी मच व्ह्युअर्स फॉर वॉचिंग द व्हिडिओ टिल नाव. कीप वॉचिंग गोवा न्यूज.